भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जुवावन केल्ल्या उगडापणांत 23 वळी 20 रेव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 उतार म्हणटा पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. म्हजो ताळो आयकून कोण दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सतलो आनी ताच्या सवे हांव जेवतलो. उतार म्हणटा की पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सतलो आनी ताचे सवे जेवतलो. तोय म्हज्या सवे जेवतलो. एक आपुरबायेचे उतार हो मंगळारचो दीस आराम करता आसतना देवाचे उतार म्हणटा तुज्या आनी म्हज्या दारार तो सोमी आज बडोवन उबो आसा. आज उगड तुजे काळजाचे दार. हांव तुज्या घरा येतलो जेवतलो आनी तुजे सवे रावतलो आनी तूं म्हजे सवे रावतलोय. म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर मातयेव प्रमाणे शुभ वार्तान 11 वळी 28 म्हणटा की ये म्हजें सर्शन ये म्हजें सर्शन. इजाइया प्रवाद्या पुस्तकान 21 वळी 18 म्हणटा की बस आमी उलोवन पळोवया. बस आमी उलोवन पळोवया. फस्ट दारार बडोवन हांव उबो आसा. तुज्या भितर म्हाका येवंक जाय. तुज्या सांगात बसोंक जाय आनी जेवंक जाय. दुसरें मातयेव प्रमाणे शुभ वार्तान 21 वळी 28 आज ये म्हजें सर्शन ये कश्ट नाका. तिसरें इजाइया प्रवाद्या पुस्तकान 21 वळी 18 म्हणटा की बस म्हज्या सांगाता आमी उलोवया भासाभास करया. स्वयं देव मनशाचें रूप घेवन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो आनी ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. आज त्या उतरांत तुमच्या जिवितान बळ मेळोवंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की आमकां आपुरबायेन उतार रेव्हेलेशन चॅप्टर 3
वर्स 15 जुआवन केल्ल्या उगडापणांत 23:3 आमकां म्हणटा तुज्या विशयान सगळे हांव जाणा, तुज्या विशयान सगळे हांव जाणा, सगळे जाणा. आनी परतूर म्हणटा की तूं थंडी न्हय हुनी न्हय, थंड वा हून तूं जाल्लो जाल्यार पूण तूं थंडी न्हय हुनी न्हय बगर शळमोड. आमच्या जिवितांत आमी शळमोडे जावंक नसो. आज आमकां आपोणे आसा की कित्याक म्हळ्यार आमी शळमोडे जावं नसो. कांयच नाका, जागी नाका गे. आज कित्याक आयचो दीस आयला, न्हिदोनूच रावचें, आळसायंत बुडचें. इवन कित्याक आयचो दीस म्हाका, कित्याक भुरगीं, कित्याक घोव, कांय खावंक नाका, जेवंक नाका, थोड्या फावटी आमकां खंयचेंय नाका, थंयच बसून आसचें वरार वरां. आज म्हणटा की तूं शळमोडे जावंक नसो. शळमोड हे हुनी न्हय थंडी न्हय, शळमोड. आज आमकां इसाइया प्रवादी पुस्तकांत 60:1 म्हणटा, आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 1, उठ परसळीक जा, परसळीक जा, तुजो उसवाड आयला. हर एकला आपोणे आसा, परसळीक जा, तुजो उसवाड आयला. त्या खातीर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16, हांवें तुका वेंचून काडला, हांवें तुका वेंचून काडला, ये हांवें तुका वेंचून काडला. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळचेर देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतराचेर पातयेणी दवर हो दीस आराम करता आसतना बापा, पुता, पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ दिवया. बापा, बासोणेचे उतार तुवें आज आमकां दिलाय. त्या उतरांत आज म्हाका बळवंत कर, त्या उतरांत म्हाका जिवाळ कर, शळमणकायेंतल्यान म्हाका सुटका लाभय. बापा, तुज्या दैवीक शक्तीन आज म्हाका परतून सुटसुटीत करतलो देव तूं जावन आसाय. बापा, हर एक दीस रात वेळ घडये नातल्या मेळ्ळा बरी तूं आमकां राखोन आसाय, सांबाळन आसाय. आमच्या जण एकल्याची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतयलाय. आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचेर कांतयले मात्र न्हय, आमचो रात आनी दीस तूं मोक्कान आसाय. तुज्या विस्वासी मोगा खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटावन दिनवासता. बापा, तूं विस्वासी तुज्या भुरग्यांचेर सदांच तुजी नदर लायलेली आसा. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज अपुर्बायेचे एक उतार आमी वेंचून घेवया. पळया, देवाचे उतार आमकां म्हणटा कित्याक म्हणल्यार न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15 तुमी सॅमसना विशयान आयकला जावं फ्रो. आनी सॅमसनाक देवान इतले बळ दिल्ले की, इतली सकत दिल्ली की, कित्याक म्हणल्यार उत्तर प्रायेचेर ताच्या आवय बापायक भुरगो सॅमसन म्हूण जल्मालो. आनी देवाचो दूत म्हणटा की तुमच्या जल्माल्ल्या भुरग्याक वाकार लावंक नजो, म्हळ्यार ताच्या माताचे केस तासूंक नजो, तशेंच सोडूंक जाय. तो बळवंत जातालो आनी फिलिस्तिनाक तो सलवणी दितालो. म्हज्या मोगाचे न्हू, तशेंच सॅमसनाच्या माथ्याच्या केसान इतले बळ आसले की ताका खंयच्या वस्तून बांदलारी एका घडये भितर सगळी वस्तू कुडके करून सोडटालो. तितली सकत, तितले बळ देवान ताका दिल्ले. एक फावटी उतार म्हणटा न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15 म्हणटा, थंय ताका एक गाडवाचे कुडके हाड मेळ्ळे. ताणें तें आपल्या हातान घेतलें आनी त्या हाडान 1000 मनशांक ताणें जिवीशी मारले. फिलिस्तिनाच्या 1000 लोकांक ओन्ली एक हाडाच्या कुडक्यान सगळ्यांक ताणें जिवीशी मारले, सगळ्यांक. तितली ताका सकत देवान दिली. जाल्यार देवसा सातून खंयच्यान खंयच्या फसयचें म्हणून थंय चिंतून आसतो जावं फ्रो. त्या खातीर न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 16:4 म्हणटा की आमकां ह्या उपरांत तो सोऱ्याक फालक्यान एका स्त्रियेच्या मोगार पडलो. तिचें नांव जावन आसा दलीला. हे दलीलाच्या मोगार पडोवन ताच्याच मोगाच्या बंदकणींत तो सांपडलो. आनी फिलिस्ती म्हणा लागली, फिलिस्ती कळ्ळे कित्याक म्हणल्यार फिलिस्तियांची जायती वस्तू सॅमसना लुकसाण केल्ली. फिलिस्ती राखून आसली खेदाळा म्हणी आमी सॅमसनाची लागाड काडची. खंयचे ना खंयचे कित्याक धरूंक ताका जायना. तो बळिश्ट आसा आनी स्ट्रॉंग आसा. लास्ट एक अवकाश मेळ्ळो खंय
दलिलाच्या मोगार सॅमसन पडला वेळार दलिलाक फिलिस्ती म्हणटात की आमी तुका ह्यूज पयशे दिता, एक पोटी ताचे बळ खंय आसा म्हणून तुवें सोदून काडीची, आमकां ताची लागाड काडूंक आसा. दुस्मान हर एक घडये आमच्या पाठीक लागून आसा. म्हज्या मोगाचनो हांगा म्हणटा की दलिला सॅमसनाच्या मोगार इतले मग्न जाता की ओन्ली सॅमसना फसोवच्या खातीर जायते पोटी सॅमसनाचें तोंड सुटोवन त्या बांदून घाल ते कशें म्हणनी फिलिस्तीच्या हातीन दिवचे म्हूण चिंता जाल्यार तो सगळे दोरयो तुटोवन परतून तो जैत जोड घेता. लास्ट दलिला म्हणटा की हांव रातन दिसो मोग करता, जर तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार तुजें बळ खंय आसा म्हणून सांगिशी. ते इतले परतून परतून फोर्स करता की तेन्ना सॅमसन म्हणटा की म्हजें बळ सगळें म्हज्या केंसांत आसा. आनी दलिला तेज्या मोगान मग्न जावन त्या मोगाच्या भितर घाल ताका न्हिदोवन सगळे तेजे केस कातरिता आनी ताका दोरयान बांदून घालता आनी फिलिस्तिनाक आपयता. आनी ती येवन तो धरतात आनी ताचे दोळे कोंकतात. तेन्ना म्हज्या मोगाचेनो सॅमसन पयल्याच्या बरी सुटोवंक ट्राय करता आसतना सगळे तेचे बळ विरोन गेल्ले, सगळे तेचे बळ विरोन गेल्ले. पण न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 16:20 म्हणटा तेन्ना तिणें बोब मारली, सॅमसन फिलिस्ती आयले. तो न्हिदेंतलो जागो जालो आनी चिंतूंक लागलो, हांव येदोळ पर्यंत परत परत केल्ल्या परी, परतून म्हणटा येदोळ पर्यंत परत परत केल्ल्या बरी ह्या पोवटी हांव म्हाका सुटयतलो आनी म्हजे बांद तुटयतलो. पूण सर्वेस्परान ताका सांडला म्हूण ताका कळीत नासलें. सर्वेस्परान पळया परत परत केल्ल्या बरी ह्या पोवटी म्हाका बचावकान घेतलो. तेन्ना कळ्ळें की जेन्ना तेजे बांद तुटोवंक वता आसतना ताचेर बळच नासलें. तेन्ना कळ्ळें की सर्वेस्परान म्हाका सांडला. मोगाचेनो अपुर्बायची गडीत सॅमसन पराक्रमी, बळवंत, देवाच्या दैवी शक्तीन बरलो व्यक्ती, एक देवसराच्या कुतांतर बली जावन खोट्या मोगाच्या आशेक बली जावन दलिलाच्या मोगाच्या आशेक पडोवन आपले बळ सगळे ताणें सांडून घेतले आनी दुस्मान आयली, धरले ताका, बांदले आनी ताचे दोळे कोंकून काडले. तेन्ना कळ्ळें की देवान म्हाका सांडला. पाताक आमच्या दारा लागीं राखोन आसा. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4 म्हणटा की पाताक आमच्या दारा लागीं राखोन आसा. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां म्हणटा की पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 22:5 म्हणटा की जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गरोस घालतले सिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. जेन्ना फिलिस्तिनीन येवन धरण बांदून सॅमसनाचे दोळे कोंकल्या वेळार कळ्ळें की म्हजें बळ गेला, देवान म्हाका सांडला. म्हज्या मोगाचेनो हर एकडी पाताक आमकां बुडयचे म्हणून राखोन आसा. पाताक आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करचे म्हणून राखोन आसा. पाताक देवाची दैवी सत्तेतान विंगड करचे म्हणून हर एकडी देवसार मसरो, देवसार खोटो, देवसार आमकां सकयल घालूंक हर एकडी आमच्या रागी तो लावून आसा. त्या खातीर म्हणटा की 1 Peter 5:8 म्हणटा की जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गरोस घालतल्या सिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. हे दोळ मुशिरी आमच्या जिवितांत सकाळी मागणें आयकता, दनपारी आराधना भाग घेता. आमी देवसाराचो तोळ आयकता गी, फाल्यां आमच्यान बोगसणें मागूंक जाता गी, फाल्यां आमकां पश्चाताप करूंक जाता गी, नाका आज सांजेरच आमकां पश्चाताप करूंक जाता गी, आमकां आमच्या दुस्मानाय बोगसणें विसरूंक जाता गी. हर एक दीस देव आमकां अवकाश करून दिता न्हय गी. हर एक दीस म्हणटा पुता जागृत राव, तुजो वैरी देवसार गरोस घालतल्या सिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. वळी 9 म्हणटा
भावार्थान थीर रावून ताका तुम्ही मुखार रावा. भावार्थान थीर रावून ताका तुम्ही मुखार रावा. संवसारान सगळ्यांनी शिंपडलेल्या तुमच्या भाव भयणाकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसा. भावार्थान थीर रावा. आज म्हज्या मुखाचे आयच्या ह्या मंगळा दिसा एक घडी दलिला बरी थोडी खोटी सकत आमकां आज सांपडोवंक ट्राय करना सांगी. इवन आम्ही असल्या दलिलाच्या उतरां बोलते आसावगी, ह्या दलिलाची उतरां सांपडते आसावगी. जावं फुरो सॅमसनाच्या जिवितांत दलिला एक स्त्रियेच्या रुपार आयले. आमच्या जिवितांत मोसराच्या रितीन दलिला येवन पावनागी. इवन कोर्ट केसीच्या रुपार दलिला आमच्या जिवितांत काम करनागी. इवन बेबद्यापणाच्या रुपार दलिला आमच्या जिवितांत काम करनागी. म्हज्या मगाच्या आज तो जेजू आमकां जागृत रावूंक परतून आज शिटकोणी दिवन आज आमकां आपोवन आसा. दलिलाच्या उतरां बोला नाका, दलिलाच्या उतरां बोला नाका. सॅमसन बुल्लो आनी ताचे बोळ तेणें उगडून घेतले. पुता आज हांव तुका आपयता. आज म्हजे थंय तूं बळवंत जावन राव, म्हजे थंय एक जावन राव. आज असल्या देवसराच्या ताळ्याक कान दिनाका. त्या खातीर धर्मदूताच्या कृत्यान 22:5 आमकां म्हणटागी बो आपुरबायन त्या सुवातेर अनानिया आनी सफिरान देवसराच्या ताळ्याक कान दिवन त्या सुवातेर कृपा ताणें उगडून घेतली. आज म्हज्या मोगाचे आमचे हर एक मागणे आयकतलो. आमचो सोमी, आमचो सोडवंदार, आमचो जीवदातार आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर विंगड रितीन दलिला आमच्या जिवितान काम करता. विंगड रितीन आमच्या जिवितान दलिला आमकां सांपडोवंक हर एक दिसा ट्राय करते आसा. जाल्यार आमी त्या मोगाळ सोम्याची भुरगीं जावन आसा. त्या खातीर तो सोमी म्हणटा की तुजें नांव पुता म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतून दवरला. तूं मोजस. त्या सुम्यातय आज आमी एक जावन रावया. आमेन. म्हज्या मोगाच्या गायनान भाग घेवया. हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकवया. तू मजुराय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू मजुराय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू मजुराय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू मजुराय, जेजू तू म्हाका जाय. हरगां तुका स्तुती तुका. हरगां तुका स्तुती तुका. हरगां तुका स्तुती तुका. हरगां तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव.
तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. प्रवीण लोबो म्हणलो भाव बेंगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या फ्रेंडाक मार्चाच्या 17 तारखेर एक व्हडलें ॲक्सिडेंट जाल्लें आनी तो मस्तू सिरियस कंडिशनांत आशिल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 20 वर्सो आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां देवाच्या दयेन ताका संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण उडुपी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक एकसने दोळे दिसना जाले. म्हज्या नंडेन ताका डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेल्लें. तेन्ना तांणी ताच्या वेन्सांत ब्लड क्लॉट जाला म्हणून सांगलें आनी ताका आय कॅटरॅक्ट ऑपरेशन जायचें आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 20 वर्सो आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां ताचें कॅटरॅक्ट ऑपरेशन जावन 3 दीस जाले. आतां ताका संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. सगळे सांगाता म्हणून 130 कीर्तन सांगाता उसारया आणि 2 टेस्टमनी मी ऐकूया. Psalm 130. गुणायत हांव सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वांचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड, आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड, इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या ब्रेस्टाच्या सेकला म्हाका मस्त दुखतलें. पाट दूख सयत मस्त आसली. कितल्या डॉक्टरांक दाखयल्यार तांणी गॅस्ट्रीक म्हणून म्हाका वकात दिल्लें. तरी पूण म्हजी दूख उणी जायनातली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 17 आनी 3 20 वर 20 आनी 6. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी तांव म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव इस्रायलांत आसां. हांव एका घरा 10 वर्सां थावन काम करनाशिल्लीं आनी म्हजी दनीन देवादीन जाली. आनी ताच्या उपरांत हांव दुसरें काम सोदून आशिल्लीं आनी म्हाका विजा मेळनातली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी आतां म्हाका विजा फावो जाल्या. तशेंच म्हज्या भयणीचो हात दूख आशिल्लो. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी आतां म्हज्या भयणीक संपूर्ण बेकोवनी फावो जाल्या. त्या पासून देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. एक घडी आमच्या दोळे धांपया, उडास दवरया. खंयच्या रितीच्या दलिलेच्या बंदखणीन आमी सांपडटे आसां. देवाचो ताळो आयकूंक आमी इन्कार करते आसां गी.
देवाचो ताळो हर एक दीस म्हणटा की पुता जागृत राव आज आमकां आमी सोड दिता गी शळमण काय आमी जियेते आसा गी बापा ह्या सकाळीचो वेळ आमी तुज्या मुखार उबारता बापा आमकां तुवेंच राखून व्हरचें बापा आमचें जिवीत परजडशें तुवें करचें बापा आमी अस्कत आमकां कळीत ना बापा जायत्या फावटी जे कितें आमी आयकता उलयता तें खरें म्हण चिंते आसा बापा तूं आमकां जागय बापा बापा आमकां चलोवंक आमची वाट तूं उक्तें कर बापा आज आमी मागता बापा आमच्या मदीं कितली भाव भयणी आज हॉस्पिटलांत कश्टोन आसा बापा नाना रितीच्या पिड्यान ती वळवळटा आसात बापा कितल्या लागोची विजा ना पासपोर्ट अंबेसी आसा इंटरव्यून फेल जाला हे कांवचिणी भिरांत ताच्या जिवितान आसा बापा लाखांनी रीण तांणी काडला बापा ताची वाटच कितें म्हण तांकां कळीत ना बापा ती सोलवणी तांणी अनुभव करून घेतला बापा तुवेंच आज ह्या संकळेतांत तांकां सोडयचें बापा तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर बापा कितली बाबणी पयशाच्या समस्येक रिणान इवन जावं विंगड रितीन कश्टां आसा आमचे ल्हान भुरगीं आज खंयच्याय पिड्यान आसा निवार बापा आमच्या तरणाट्याचो फुडार आज नंदन कर बापा सगळ्या अनवरातावन वायटातावन सांकळेतावन हिरारेतावन बेजारेतावन अस्कतकायतावन सगळ्या बंदडातावन आमकां निवार राखून व्हर आज कोणाचे डायलिसीस आसा कोणाचे ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोणाचे खंयचे ऑपरेशन आसा कोणाचो किमो आसा ह्या भाव भयणांक सकाळीच्या वेळा तुज्या हातान आमी समर्पण दिता बापा तुजी दैवी सकत तांचेर वतय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन मोगाचें न्हू आज देवाचो तळो आयकुया दीस आमचो नंदन असो जातलो दीस आमचो बेसव असो जातलो दीस आमचो कुरपेस जातलो तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्तच्या वो अमोलीक रक्तान आमकां दोन नितळकर निवारतलो वायटातावन विघ्नातावन केस्तीतावन घरगातावन आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो आयच्यो कळवण्यो अश्यो आसात मॉन्टिफेस्टाची तयारी जावन लंडनांत एक विशेष 3 दिसांची रेतीर मांडून हाडल्या SKA लंडन ऑगस्टच्या 30, 31 आनी सप्टेंबराच्या 1 तारखेर 3 वेगवेगळ्या सुवातेनी ही रेतीर मांडून हाडल्या ह्या 3 सुवातेनी ब्रदर प्रकाश आसतलो ऑगस्टच्या 30 तारखेर 5 वरां थावन 8 वरां पर्यंत शुक्रारा दिसा सेंट एन्सेल्म्स चर्च द ग्रीन साउथ हॉल हांगासर रेतीरेची मांडवळ आसतली ऑगस्टच्या 31 तारखेर शनिवारा दिसा द रोमन कॅथलीक चर्च ऑफ आ लेडी ऑफ आ विजिटेशन ग्रीनफोर्ड ह्या सुवातेर 2.5 वरां थावन 5.5 वरां पर्यंत रेतीरेची मांडवळ केल्या तशेंच तिसऱ्या दिसा म्हणजे सप्टेंबराच्या 1 तारखेर आयतारा दिसा चर्च ऑफ सेंट सेबॅस्टियन अँड सेंट पँक्रास द प्रिस्पिटरी किंग्सबेरी ह्या सुवातेर 2:3 वरां थावन सांजेर 7:30 वरां पर्यंत रेतीरेची मांडवळ आसतली देवाचें उतर पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर भुरग्यां खातीर युवा जाणां खातीर आनी जण एकल्यांच्या विविध गरजां खातीर विशेष मागणें आसतलें ह्या व्हड्या संख्यान सोम्याच्या कृपेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया दनपारचे 3 तावन विशेष आराधना आज सोलवणी बिजनेसान कश्टोन आज कोणी खंतीन बुडलात तांचे तर विशेष तरच मागणे आसतले जण एकले 3 तावन 4 आराधना भाग घेवन त्या सोम्याक आमी आराधन करया आमेन प्रेज द लॉर्ड भाव भयणांनो हांव म्हजें नांव जॉन आमी डोंबोलीच्यान आयल्या हांव म्हजी बायल आयल्या म्हाका कालच्या आराधनाच्या वेळार म्हाका स्पॉन्डिलिसिसचो जायतो त्रास जातालो आनी तो न्हिदोंक गेल्या उपरांत जास्त त्रास जातालो तो स्पॉन्डिलिसिसचो त्रास जाल्लो आनी ह्या उपरांत जायती दूख आसली म्हाज्या आनी ती म्हाका कालच्या आराधनाच्या टायमार पेकोवन मेवळी म्हणून धन्यवाद दिता जेजूक दुसरी प्रकाश ब्रदरचे आमी मागणें आनी ताची मागणें आमी सदां सकाळचें आयकत आसता आनी ताचे मागण्या वरवीं आमकां जायतें हिलींग मेवळां देखून आयज धन्यवाद दिता सोम्या जेजूक आर्गां दिता वंदन दिता स्तुती करता
प्रेज द लॉर्ड. मुंबईतावन एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत कामा खातीर कातराक गेल्लो. 2 म्हयने जाल्यारी ताका काम लाबोवन नातल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागो नासल्लीं. आतां म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सिरील म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका काम नासतना मस्त उपाद्र जाल्लें आनी टेन्शना वरवीं म्हाका आस्पत्रेक एडमीट केल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो. आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुतान 4th इयर इंजिनियरींग क्लियर करचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या आनी आतां तो बऱ्या मार्क्सांनी पास जावन ताका एक बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू.